हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू गौरीज किचन. सो तुम्ही सगळीजण कशी आसात? आय होप तुम्ही सगळी बरी आसतली. यू आर ब्लेस्ड. अँड सो आयज आमी करया चिकन फ्राय. चिकन फ्राय इज व्हेरी इजी डीश. कळ्ळें न्ही? आतां तुमच्या घरान कोणी सयरी आयली, आतां घरान कांय ना फ्राय करपाक, कळ्ळें, तोंडां लावपाक म्हणटा पळय त्या भशेन सिंपल चिकन फ्राय. सो यो तुमकां दाखयता हांव चिकन फ्राय कशें करप तें आनी ताका कितें कितें लागता तें. तो फ्रेंड्स पळोवया आमकां चिकन फ्राय करपाक कितें कितें जाय तें. सो पयली गोश्ट म्हणून आमकां चिकन जाय. हें पळयात, हांवें चिकन घेतलां अशें. ओके. मागीर हांवें घेतला हे कॉर्नफ्लावर. सो हो घेतला हांवें तंदुरी मसाला. ताजे उपरांत घेतला हांवें जिंजर गार्लीक पेस्ट आनी हे घेतला हांवें रायस फ्लावर. सो मिरसांगे पावडर, काश्मीरी लाल मिर्च, तातूंत भितर हळदी पावडर आनी हांवें घेतला मीठ आनी एक घेतला गांवठी तांती. सो आतां आमी हे चिकन आसा तें लेग आसा न्ही, कट घाल, डीप कट घाल, की तें शिजपाक मागीर बरें जाता आनी मागीर ज्युसी जाता. ओके. आनी ही आमी धुवन घेवया. फ्रेंड्स, हांव आतां हितून मीठ घालता. पळय, मीठ तुमी चवे पुरतें घालात, कित्याक मसाल्याकूय मीठ आसता. ताजे उपरांत मागीर हांव घालता हो तंदुरी मसाला. हांवें 2 टेबल स्पून घेतला. मागीर तितून हांव घालता जिंजर गार्लीक पेस्ट 1 टेबल स्पून, 1.5 घाल. मागीर तातूंत हांव घालता हो रायस फ्लावर. मागीर घालता हांव कॉर्नफ्लावर. रायस फ्लावर घालता हांव बिकॉज क्रिस्पीनस येवपाक. ओके. मागीर घालता हांव रेड मिर्ची पावडर, हल्दी पावडर, आनी काश्मीरी लाल मिर्च. सो हे आमी बरें मॅरिनेट करया. हे मॅरिनेट करया आनी एक 10 मिनटां आमी एक दवरया. सो तें मातशें ताका बरें लागुनी. सो मसाला तो बरो लागपाक जाय. सो तेन्ना कितें जाता, मातशें ज्युसी जाता आनी हाडांक सुद्दां मागीर तो मसालो लागता. एक 10 मिनटां हे आमी धांपून दवरया. हे आमी मॅरिनेट केले न्ही, आतां आमी तातूंत घालया आमचे गांवठी तांती. सो गांवठी तांती घालता कारण तेजें बॅटर आसा पळय न्ही, तें सुटपाक नाका म्हणून. सो जेन्ना आमी तेलान घालतली, सो तें बॅटर बरें ताका कोट जातलें म्हणून तांती घालप. सो हे म्हजें चिकन फ्राय म्हज्या चल्याचें सारकें फेवरेट. सो ताका हें मेळ्ळें जाल्यार ताका आनी जेवणाक कांय नाका. सो अशें तुमी बोनलसाचें सुद्दां करपाक शकता, पूण हाडांचे विथ बोन्स आसल्यार मातशें बरें लागता, मजा येता खावपाक. सो हें आतां हांव एक 10 मिनटां मॅरिनेट करपाक दवरता. ओके. सो फ्रेंड्स, आमची 10 मिनटां जाली. सो आतां हांव हें तेलान घालता. सो हांवें कायल दवरला आनी तेल सारकेंच गरम जालां. तुमकां जाय जाल्यार शॅलो फ्राय सुद्दां करपाक जाता. सो हांवें डीप फ्राय केला. ओके.
फ्रेंड्स हे तुम्ही पळयात आता आमी हे परतून घेतात. सो पळयात ते खंय पावला ते. सो तुम्ही जशें हांवें तुका बॅटर लायिल्लें पळय सो तेजें कांय हें जावना पळय, स्प्रेड जावना तांती आनी ते कॉर्न हें लावन. आनी आमी रवो हें लायिल्लें पळय आमी तांदळाचें पीठ, रायस फ्लावर, सो तातून बरें क्रिस्पीनस आयला. सो हें मातशें जावं न्ही. जेन्ना हे लेग पिसाचें जेन्ना मांस स्प्रेड जातलें न्ही तेन्ना समजपाचें तें जालां म्हणून. वास तर खरंच बरो आयलो. सो फ्रेंड्स हे पळयात हे ऑलरेडी जालें आमचें, ब्रावन जावन आयलें पळय. आनी हांवें पळय चिकन फुटला बी. सो हें आतां हांव सो फ्रेंड्स हे पळयात चिकन फ्राय जालें आनी तुमी हे तेजें टेक्स्चर पळयात सारकें क्रिस्पी जाला. सो आतां तुमकां एक खावन दाखयता. तेजें आउटींग कोटींग जें आसा न्ही तें सारकें क्रिस्पी जाला बिकॉज ऑफ द रायस फ्लावर. सो तुमी फ्रेंड्स आतां पयलें हांवें तुका चिकन फ्राय कशें करून दाखयता. आतां तुका दाखयता हांव चिकन वीथ कॉर्नफ्लेक्स फ्राय, फ्राय ओके. सो आतां तेंच चिकन हांवें घेतलां मॅरिनेट करून. हांव आतां तेका उदकान घालता ओके. आनी हांव कॉर्नफ्लेक्सान कोट करता ओके. सो तेंच चिकन हांवें कॉर्नफ्लेक्सान कोट केला. कॉर्नफ्लेक्स बरें बारीक करपा आतां मागीर तुमकां कशें दवरपा जाय तशें दवरा. आनी तें आतां तेलान फ्राय करता. पळया तुमी. सो मातशें तें जावं न्ही नाजाल्यार तेका हात लायले जाल्यार तेजे ते कॉर्नफ्लेक्स आसा न्ही ते तुमचे स्प्रेड जातले. सो फ्रेंड्स आतां तुमकां दाखयलें हांवें प्लेन चिकन फ्राय कशें करप तें, कॉर्न चिकन फ्राय कशें करप तें. आतां तुमकां दाखयता रवा फ्राय कशें करप तें ओके. सो आतां हांवें कायल घेतला आनी कायलीचेर हांव तेल घालता. सो हे तुगे शॅलो फ्राय वीथ रवा. सो प्रोसिजर सेम आसा, सेम बॅटर आसा आनी हांवें फक्त एड केला रवा. रवान कोट केला आनी फ्राय करपाक घेतला. सो फ्रेंड्स हे हांवें आतां फ्राय करपाक घातला आनी मातशें आमी बंद करून बारीक करया गॅस. सो आतां आमी हे आमचे कॉर्नाचे पळय सो आमी मातशें परतुया. सो फ्रेंड्स तुमकां हांवें 3 भशेन चिकन फ्राय दाखयला की रवा फ्राय, डीप फ्राय आनी कॉर्न फ्राय.
सो तुमी खंयच्या भशेन करूंक शकतात. सो रवा फ्रायान मातशें ऑयल मातशें कमी वता. सो थोड्यांक रवा लायक फ्राय लायक आसा. भुरग्यांक म्हणटा ते कॉर्न घालून कॉर्नफ्लेक्स घालून फ्राय लायक जाता. आनी डिपेंड कशें तुमकां. सो तुमकां तिनी भशेन दाखयला. सो तुमी तिनी भशेन करूंक शकता.